बँकेन येवन वोट केले आनी व्हडले म्हाका दिसता हांगा 3 वॉर्डान आमी लीड घेतलेली आमी एमएस कॉलेजीत त्या लिडी खातीरच हांव 2000 वोटान जिखून आयलो. टोटल 536 वोट विच इज अ गूड अचिवमेंट एक्चुअली. आनी म्हाका दिसता की तुमी अशेंच नो डावट संतोष बाबा वांगडा आसतले कित्याक म्हाका दिसता पयलो पंच तुमचो आसतलो तेणी डेव्हलपमेंट तुमकां दाखयला कशें डेव्हलपमेंट करपाचें एक्चुअली. सो तुमी सगळे संतोष बाबाच्या फाटल्यान फुडें बी आसतले आनी फुडें बी ताका पंच असो निवडून दितले. आनी तशेंच हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता की आमी सगळे एकठांय जावन एकूच पार्टी वांगडा रावपाक जाय आनी एकच पार्टीक वोट घालून एकच पार्टीक जिखोवन हाडपा जाय. आनी कितें करपा जाय तो जेन्ना डेव्हलपमेंट तशें जिखून येतले तेन्नाच आमचें डेव्हलपमेंट चड जातलें. आनी बारीक बारीक जे कितें म्हणटा ते गटर्स आनी हे ते डेव्हलपमेंट अंडर द कितें म्हणटा ते आमचे पंचायत तशेंच जिल्हा पंचायत कितें बी आहा ओपन स्पेस डेव्हलपमेंट फुटसाल ग्रावंड ते बारीक बारीक कितें करपाचें तें हांव डेफिनेटली तुमकां सपोर्ट करून आमी आमच्या झेडपीच्या फंड्साच्या थ्रू कितें ना कितें डेव्हलपमेंट करतले. आनी तुमची जी जो बी कोडे नेगेटीव आहा अगेन्स्ट थोडे मातशें कितें आसता वयर सकयल जाता तेजे विश्वास जिखपाचो आमी प्रयत्न करतले आनी अशेंच आमी कामां करीत रावतले. आनी म्हाका हांगा तुमी ह्या भुमिपुजनाक आपयल्या बद्दल हांव सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी थँक्यू सो मच.